तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस दिवं आनी परत एक नवे व्हिडियोक तुमकां हांव स्वागत करता आनी म्हज्या चॅनलाक तुमकां स्वागत. आज म्हजो तिसरो दीस सिएम रीप कंबोडियांत आसा हांव. तिसरो आनी अक्रेचो दीस आनी म्हज्या आसा मिस्टर के. काल एक म्हजे पयल्याचे कालचे व्हिडियो पळयल्यार आंकोर वट वेताना वता आसलो, आजय तोच आसा म्हजे वट, ताजे टुकटुकार वचून आसा. आनी आतां फर्स्ट आज दोन कडेन वचूंक आसा. पयलें एक उंदराचें सेंटर. आतां तुमी चिंता उंदीर पळोवंक वेता की म्हणून, वय उंदीर पळोवंक वचून आसा. आनी सेकेंड एक फ्लोटींग विलेज, एक गांव, उदका मदें गांव आसा आनी उदकाच्या सायडीक दोनी सायडीक एक गांव आसा. सो ते एक स्पेशल गांव, ते पळोवंक तांचे घरां इल्ले डिफरंट टायप आसा आनी मस्त हायटार आसा. ते ताका म्हणटात फ्लोटींग विलेज म्हणून. सो हे आमी दोन कडेन वचून आसा. आतां तुमी चिंतूंक पुरो उंदीर पळोवंक कंबोडिया गेल्या गी म्हणून. एक्चुली म्हाका वचूंक प्लॅन नासलें, पूण हांव सकाळीं ब्रेकफास्ट करतना ते एक एडवर्टायजमेंट पळयलें हांवें, ते एक एनजीओ, ते एक ऑर्गनायजेशन. सो उंदीर एक मामुली लाटपूत उंदीर न्ही, हे उंदीर आसा पळय आफ्रिकातून स्पेशली हांगा हाडयतात आनी तांकां ट्रेन करतात. काल ट्रेनींग करतात, आमी पेट्यांक ट्रेनींग, माजरांक ट्रेनींग पुरो आयकलां. उंदराची ट्रेनींग फर्स्ट टायम, हांवूय फर्स्ट टायम आयकुचें, देखून म्हाका एक पळया म्हणून आशा जाली, एक इंट्रस्टींग. हे उंदीर हांगा स्पेशली ट्रेन करतात लँड मायन्स सोदून काडूंक. लँड मायन म्हणल्यार धरणी भितर काल पुरो बॉम्ब्स आसा, खंयचे बॉम्ब ब्लास्ट जावना ते सोदून काडूंक हांगा तांकां ट्रेनींग दिता. आतां हांगा लँड मायन कशें आयलें हे हे बॉम्बाचे विशय डिस्कस करूंक गेल्यार एक सगळो व्हिडियो जाय. हांव ते परत सांगिना, जस्ट ल्हानशें सांगता 2 मिनटान. अमेरिका विएतनाम वॉर तुमी आयकला, ते लागीं लागीं 17 वर्सां जाल्ली ते वॉर. ते वॉर जाताना कंबोडियांत बॉम्ब्स घाल्ले अमेरिकन, ते खंयचे ब्लास्ट जावना पळय ते पूर आणखी धरणी भितर आजुनूय आसा, आजुनूय कंबोडियांत आसा, लाओसांत आसा आनी थोडे विएतनामाचे थोडे जाग्यांत आसा. ते कंबोडियाचे सडावत हळ्ळींत पडिल्ले, सिटींत पुरो तितले इफेक्ट जावनातले. खंयचे हळ्ळीचे सायड आसा पळय तेय सडावत तेय पडला आनी तेय आजुनूय आसा. त्या देखून तुमी हळ्ळी सायड पुरो गेल्यार तुमकां सडावत लोक हात नातलो, पांय नातलो, थोड्यांचे दोळे गेला, पुरो अंग विकल आहले बरी त्या बॉम्बा निमती. आनी ते बॉम्ब ब्लास्ट जावन ताजें रिएक्शन जाता पळय ताचे निमती तांचे लायफ तशें जावन गेलां आतां. सो ते लँड मायन सोदून काडूंक उंदीर यूज करतात आनी ते उंदराचें एक फार्म आमी ते पळोवंक या कशें तांणी तांकां ट्रेन करतात, काल पुरो तांणी उंदीर कशें सोदून काडटात ते पुरो आमकां ह्या व्हिडियोन हांव तुमकां दाखयता. आनी एक स्टोरी खमेर रूश म्हणून एक घडीत घडली. खमेर रूश 1975 तावन 79 म्हणशे 4 वर्सां पॉल पॉट म्हणून एकलो लिडर आहलो, एकलो राय, राय न्ही एकलो लिडर, ताणें 4 वर्सां हांगा राज्य केलें हे 75 तावन 79 म्हणशे. ताणें सडावत काले केलें, हळ्ळीचे लायफ मस्त हें केल्लें ताणें, काल म्हळ्यार बरें करूंक या सपोर्ट करून डेवलप करूंक ते ताजे प्लॅन आसले. पूण हाचे एगेन्स्ट थोडी लोक आसली आनी तो तांकां काले करतालो, सीधा जुशी मारतालो, कांय पळयनासलो तूं कोण कितें खंय तावन आयलाय नो, तूं खंय म्हणी तुमी खंय म्हणी ताजे एगेन्स्ट गेल्यार सीधा जुशी मारतालो. तो आसतना लागीं लागीं 2 मिलियन कंबोडियन लोक मरण पावले. आनी ताका एक तुमी इंटरनेटार सर्च केल्यार कंबोडियन जेनोसायड, जेनोसायड म्हणून, जेनोसायड खंयच्याक म्हणटात, जाय जाय म्हूण जुशी मारतात या जाय जाय म्हूण अर्ले लोकांक एक पर्टिक्युलर लोकांक टार्गेट करून जुशी मारतात, ताका जेनोसायड म्हणचें. सो कंबोडियन जेनोसायड घडिल्ली ही घडीत. सो ते दाळाय बॉम्बिंग्स दवरून तो जुशी मारतालो, बॉम्ब्स दवरून अशें लँड भितर धरणी भितर पुरो दवरून जुशी मारतालो. सो पळय हांव सेफ आसतलो म्हाका गोत ना. आमी अहले कांय डेंजरस जाग्याक वचना, ते पण मस्त भितर हळ्ळेंत आसा. पूण हे आमी फार्माक या, हे एनजीओक या आनी हांव तुमकां ते मेळटा. अपोपो mine action humanitarian demining. या म्हजे ते टिकेट आसा ऑलरेडी. टिकेटीचे प्रायस $10. हे सेंटर हांगाचे एनजीओ. हांगा पळयाले बॉम्ब्स घाल्ले त्या टायमार. हांव चिंता हे सोदून काडलेले आसता हुंदरांनी. ते तांणी हांगा म्युजियम बरी केला ल्हानशें. पळया कहले टायपाचे बॉम्ब्स पुरो आसा, मिसायल्स. हांगा पळया हे लँड मायन हाका म्हणजे हे धरणे भितर घालून आसतात चडावत. हे पुरो सोदून काडटा हांगाची हुंदरां. तांकां ट्रेन करून मागीर ते सोदून काडटात. हांवें वडोल सांगलें न्हय, तुमी कंबोडियाचे गांवचे सायड गेल्यार चडाव तुमकां अहले मनीस मेळटा पळोवंक. अहले लोक आसता कोणाक पांय ना. हळे एक एग्जाम्पल हांगा पळय, 1 2 पांय ना. प्लीज हाकाय पांय ना. आनी एक प्लास्टीक घालून पांय फिक्स केला. ही पुरा हे बॉम्बाचे विक्टिम्स. पळय हांगासर 4 टायपाचे बॉम्ब्स आसा. ते लँड मायन, हे 2 रुखां मदें बांदून घाल्ले बॉम्ब्स आनी हे सगळे एक हांगा मदें आसा पळया, हे सगळ्यां पैकी व्हडले आनी ते लॉन्चरांतून उडोवचे बॉम्ब. ते 4 टायपाचे बॉम्ब्स आजुनूय आसा. आजुनूय कंबोडियाचे थोडे जाग्यार आसा आनी हे 4 तराचे दुसरे दुसरे बॉम्ब्स. 1 2 ते तिसरे ल्हानशे, ते हे चवथे. हे एक एग्जाम्पल हांगाचे गादे पुरा कशे आसा म्हणून आनी कशे तांणी फायंड आवट करतात कितले बॉम्ब्स खंय पुरो आसा. हे तांचे एक रीत गाद्यांत कशे हुंदीर यूज करून तांणी बॉम्ब्स सोदून काडटात. हाय. हॅलो. पळया गे हुंदीर कशे सोदून काडटा. एक विचित्र. आं हाडे सोदून काडले. हाडे ते हाडे सोदून काडले bomb. Hello. Thank you. Is there any case where the rats made a mistake? Like they stood but there is no bomb? I can say that. Okay. The hero rat working in the real minefield, they can do much better and much faster than the rat. So it's 100% accurate? Yeah, Ah, sure. okay. 100% accuracy. Accuracy, okay. You That's know, nice. Every 1 time a month, the hero rat who working in the real minefield, they have training. Okay. Yeah. So it's never like it stopped here, but when you open, there is no bomb. It's never happened. Yeah, if they finish the whole area, we don't have to double check. Okay, double okay, check again. okay. We trust them 100%. Ah, nice. Yeah. Yeah. पळया आज मुशेर एकच एक मिस्टेक करूं ना हुंदरांनी, which is great. एक विचित्र एक आमी मनशां मिस्टेक्स करता पूण हुंदरां मिस्टेक्स करूं ना आज मुशेर. पळया हुंदराक धरूंक एक अवकाश आसा काय. Can I? Can you hold it for me? No need to click, right? No, no, it's okay. So this is Nina. Oh, this is Nina. Nina, okay. She's a girl. Yeah, she is 4 years old. Okay. So this is Nina Banana. Hi, Nina Banana. She like eating banana, so Okay. That's why I call her Nina Banana. Her personality is playful, active, and very clumsy girl. Yeah. Okay, thank you. Oh, he squeeze his face. Okay, so next person. हे कंबोडियाचे मॅप. ओके, आमी हांगा आसा आतां सिएम रीप आनी ते वयर थायलंड, ते लाओस, हे विएतनाम आनी हे गल्फ ऑफ थायलंड. पुरो उदक हे रेड कलर दिसता पळय, ते पुरा आतां करंटली तांचे एक सर्वे आतां बॉम्ब्स आसा म्हणून तांचे टॅक्निकल सर्वे. पूण हांव आनीक मॅप दाखयता कितले बॉम्ब्स घाल्ले आनी हे तुमी कंपेर करतना हे इल्ले उणे तांबडे दिसता, ते फोटो फूल तांबडे. सो ते भायर आसा, हांव भायर वतना तुमकां दाखयता. पळया, ते हांवें ओडून भितरले मॅप दाखयले, हे भायले मॅप. हे न्हय, हांगा, आं, हांगा आसा पळय, US bombing. American bomb गेल्ले कंबोडियांत विएतनाम वॉराच्या टायमार, 26 मिलियन बॉम्ब्स. हाजे कलर पळया, फूल रेड आसा ऑलमोस्ट. हे हळे हे लाओस, विएतनाम, थायलंड, कंबोडिया. हांव पयलीं लाओसांत आहलो, आतां कंबोडियांत आसा. सो हे कंबोडियाचे लँड मॅप मॅप आनी पळयात तुमी, चिंतून पळया, तुमी ह्या ह्या जाग्यार आहल्यार या हांव आसल्यार, शीट, जस्ट चिंतून पळया तुमी कशें आसतलें त्या टायमार लायफ, त्या टायमार जिवन आनी त्या दळ हे लोकांचें सिच्युएशन. आनी हे क्लियरन्स लागीं लागीं 4 तावन 6 मिलियन बॉम्ब्स तांणी क्लियर केला आज म्हणशात. I hope हे तुमकां इंट्रस्टींग लागलें आनी मस्त इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें म्हणून हांव चिंता. आमी सीधा हांगा तावन फ्लोटींग विलेजीक या. फ्लोटींग विलेजाचें नांव कांपोंग fluke. Let's go. It's very nice. Ah, very nice. Have you been inside? No. Why? This is just open. Ah, just open. 10 years old. 10 years old? Yeah, 10 years. But it's just popular. Yeah, it's popular. But it's nice. It's good for people to know. Okay, आमी पावल्या लागीं लागीं हे गांवाचे लागीं, फ्लोटींग विलेज. ते वचचे पयले ते दोनीर वचूंक, सोलोन वचूंक जायना, भितर वचचें म्हणचे मागीर ते गांव भोंवयत, ते बोट एक कडेन सोडून मागीर गांव भोंवयत. ओके, पूण ते बोटाक आनी भितर वचूंक टिकेट काडूंक आसा. इल्लें म्हारग टिकेट, $32, 32 dollar, म्हणल्यार इंडियाचे लागीं लागीं 2700 रुपये. 90 रुपीज धरल्यार 1 डॉलराक लागीं लागीं 3000. इल्लें कॉस्टली, पूण कालकाचे. Okay, let's go. Where your country? Here. The flag. Here, here, India. India. Next before Italy. तो विचारता इंडियाचे फ्लॅग खंय म्हणून. This one, orange, green and white. Oh, yeah. Saffron, sorry, not orange. Okay, ticket ticket price पळय. हांगा तावन घरां दिसतात. हळे हे धरणीर नात घरां, लागीं लागीं 6 तावन 10 मिटर म्हणल्यार हायटार बांदतात. कितें म्हळ्यार हांगा जोर पावस आयल्यार फूल उदक भरचे चान्सीस आसता, त्या देखून तांणी वयर बांदतात. अशें वस्तू पळोवंक मेळटा. हांव रिसर्च करतना पळोवन आसलो. आमी थंय वचून आसा आतां, ते बोट आनी काडून वचपाचें. आतां आमी पावल्या हे एक्चुअल गांवाक. गांवचे एक एंट्रन्स आसले बरी. This one okay. पळया तुमकां दिसता पुरा हे बोट्स हांगा तावन तांणी डेली लायफ, तांचें डेली जिवन अशेंच आसता तांचें. हांव चिंता हे प्रायवेट म्हाका एकल्याक मात दी म्हणून. मी अलोन. पळया हे बोट कशें दिसता. हांव चिंतलें ग्रुप्स पुरो आसता म्हणून, पूण आज ट्युरिस्ट उणें गी म्हणून, ना जाल्यार हांव चिंता सकाळीं आयिल्ली. हांव सनसेट पळोवंक आयलो. पळया मेळटा की ना गी गुत्तो ना म्हाका. We get to see sunset? No sunset sun. See the stop is around, you see the sunset. Sunset, ah, okay. पळया हांगासर एक टेम्पलय आसा. मागीर कंबोडिया पिपल्स पार्टी, हांव चिंता पॉलिटिकल ऑफीस आसतलें थंय. आनी तांचें कन्स्ट्रक्शन पळया की पुरा धरणी तावन हायटार आसा, धरणीर ना. आनी हे हॉस्पिटल, हेल्थ केअर सेंटर. आनी ह्या ह्या गांवाचें नांव कामपोंग फ्लूक म्हणून. उदक इल्लें हॉस्पिटल. या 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 हॉस्पिटल हांवें फर्स्ट म्हज्या लायफान हांवें फर्स्ट टायम पळोवचें धरणी तावन वयर लागीं लागीं 6 मिटर तावन 10 मिटरां म्हणचे तांणी हायटार बांदचें घरां. आमचे गांवांत त्या दुसरे कडेन पुरा केदोळाय धरणीर आसता आनी सडावत घरां तगडांत बांदली. कित्याक म्हणल्यार हांव चिंता म्हारग आसतलें हांगासर दुबळी लोक. हांव चिंता ते चीप तांकां ते इल्ले सवाय पडटले. पूण हांवें एक हॉस्पिटल पळयलां आनी आनी एक ऑफीस, पोलिसाचें ऑफीस. ते दोनूच घर हांवें पळयल्ले फातरान बांदले. पळय हांगा आमची घरां आसात. हांव मुखार येवन बसलो. ओके, हांगासर पळया हे तुमकां एक्चुअल इमेज. पळया कशें हांगा हांगाचें जिवन. आनी सडावत हांगा फार्मींग करतात. खंयचें फार्मींग? सुंगटां. 90% हांगाचे लोक सुंगटाचें फार्मींग करतात. आनी हांगा ह्या गांवाक पॉप्युलेशन आसा, हांगा कावंट करतात 3000, ओन्ली 3000, 3000 लोक मात्र ह्या एका गांवांत. काजार जावन आसा कोणाचें की. Can we go? काजार पळय हांगाचे लोकल. सत्य सांगीचे सुबीर दिसता घरां, ग्रीन कलर, ब्लू कलर. आनी तातूंत 2 फ्लोर्स केला तांणी, वयर घर आनी सेकंड हँड स्टोरेज आहले बरी. हे पुरा तगडान केल्ले घरां, एवरी सिंगल वन, हर एक घर तगड. ते दोनूच बिल्डींग, ते हॉस्पिटल आनी पोलीस स्टेशन पत्रान बांदले. मागीर मागीरचे 100% पुरा तगड, एक एक म्हाका पत्राचें दिसना. हांव चिंता $32, 3000 रुपये आमकां जाय. सो it's okay. हांव चिंता म्हज्या लेखार ओके. कितें म्हळ्यार हांगाचें सिच्युएशन पळयतना, हांगाचें कंडिशन पळयतना एकल्यान 3000 दिल्यार तांकां मस्त हेल्प जाता. मे बी तांणी डेवलपमेंटाक यूज करूंक पुरो, बरें करूंक यूज करूंक पुरो. पयलीं हांव चिंतलो कितलें म्हारग म्हणून, पूण आतां हांव चिंता ओके वर्थ आनी not a problem, व्हडले कांय विशय न्हय. आतां तुमी चिंतूंक पुरो कित्याक तांणी हे हायटार बांदतात म्हणून, कित्याक धरणीर ना. हे आमच्या त्या संवसाराच्या हे सावथ इस्ट एशियाच्या हे कॉन्टिनेंटात, हे खंडात पावस आयल्यार अनलिमिटेड आयिल्ले बरी पावस या कंटिन्यूस 6 म्हयने पावस. कितें म्हळ्यार हे जागो तसोच आसा आमच्या वर्ल्ड मॅप पळयल्यार पुरा आयलँड्स आसा सायडीर आनी केद्दलारी मॉन्सून टायफून येवनूच आसता. त्या देखून एक पटी एक एग्जाम्पल जोर पावस आयल्यार हायटर मस्त उदक येता our येता तांतूत हांव तांणी बचाव जावचे खातीर तांणी हायटर बांदचे घरां. कळ्ळें गे? पावस आयल्यार मस्त पावस आयल्यार फूल मस्त हायटर मिनिमम 5 मिटर्स म्हणसर उदक येता आनी ते तांणी तांतूत हांव बचाव जावचे खातीर हे अहले घरां बांदचे हांगा. आमी एका रेस्टॉरंटांत रावल्या पळया गे फुल दर्यो दोनी सगळी मुखले सायडीक. I saw the houses. Are you from here? Yes, I'm from in the village. In the village? Yes. So the houses that is built high, how do they do electricity and cooking food? Just all the people living in my village here, just we have the gas for cooking. Okay. And electricity? How? Yeah, have. How? From where? From in the city. Ah, from the city you have Yes, supply. With my. Ah, okay, okay, okay. And gas also? Yes. Okay, nice. I'm thinking how you cook food. Sometimes in my village they have person they cooking wood. Ah, wood, wood. Yeah. Ah, okay, okay. And why? Because you have, why you make it how big? People live in my village because some they take care for water up. How many meter coming? 4 meter in the village. 4 meter. Because in the my village on the land. Ah, yes. Just wet season over up. They take care for house people. They still go high. They take care for water in the wet season. So minimum water coming 4 meter. Yeah. And the house 6 meter up. Yeah. Yeah, that's it. Thank you so much. Your good name? My name Arya. Arya, nice to meet you. Thank you so much. You like something to drink? Yeah, I drink coconut. Can I have one more? Yeah. दुसरो बोंडो हांव पिवन आसचें बरें आसा, स्वीट आसा आनी आयस चिल्ड आसा. पळयलें मग तुमी हांगाचे लोकांक कशें करंट मेळटा आनी गॅस मेळटा. चडावत सिटी तावन सप्लाय आसता आनी कोणाक गॅस ना तांणी लोंगटांत उजो कर मागीर तातूंत तांणी रांदचें. आमी फाटीं बैसरल्या कित्याक म्हळ्यार आज मस्त मोड आसा, सूर्य दिसना सनसेट, पूण इल्लें तुमकां कलर दिसता, इल्लें तांबडे तांबडे दिसता पळय सेकेंड ते येवनूच आसा. आज कितले 6 जावन 15 मिनटां, आतां 5 जावन 40 आनी 1 मिनटां जालीं. पळया तुमकां सनसेट आज दिसना फॉर शुअर, हांव 100% शुअर आसा. कित्याक म्हळ्यार इल्लो वेळ पयले आमी सिटी तावन येतना जोर पावस आयिल्लो, हांव चिंता आज मोडच आसतालें म्हणून, पूण हे व्यू आमी आतां एक रेस्टॉरंटाक पावल्या, फ्लोटींग विलेजांतून सीद आमी टावनाक येवन. हे रेस्टॉरंट आमी काल पळयलें, हांगा भोंवून आसलो राती, ते जाल्यार म्हाका हे रेस्टॉरंट पळोवंक मेळ्ळें. ह्या रेस्टॉरंटाचें नांव खमेर किचन. हांगाचें लोकल फूड, फुडाक मस्त, लोकल जेवणाक मस्त फेमस. Thank you. आनी पोरचे म्हजे व्हिडियो तुमी पळयल्यार हांवें आनीक हांगाचे नॅशनल डीश ट्राय केल्ले, पोर्क लोकलाक म्हणून. आज हांव अनेक डीश ट्राय करना आसा. तुमी गुगलार सर्च केल्यार कंबोडियाचे नॅशनल डीश पयलें नांव येवचें हे फिश अमोक, एक माशलीचे डीश. पळया आज म्हजो लास्ट डे कंबोडियान, त्या देखून हांगा तोंड वचचे पयलें एक ट्राय करीचें म्हणत हांव हांगा आयिल्लो. हे फिश अमोक, हे फ्रायड दुकरा मांस पळया गे, आनी हे बीफ लोकलाक पोर हांवें केल्ले डीश. Cheers. के जेवणाक आपोवन हाडलें हांवें म्हजे लेखा ट्रीट. म्हाका 2 दीस बरें भोंवडयला ताणें आनी मस्तू चिल्ड गाय, मस्त कूल, कांय टेंशन ना कांय ना, पातयेन न्ही सो आनी देखून म्हजे लेखा ताका एक treat. Okay, I'll start. Bon appetit. येला bon appetit, start. हांव फर्स्ट कडी मात ट्राय करता पळोवया. You can see I have to try all. Yeah, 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 sure. Yeah, Everything for you, yeah? Yeah. Okay, अंतून आसचे नाल्लाचो रोस, मागीर आनी स्पायसीस आसा, मसाला. Hello. Hey, how are you? Good, good. How are you? इल्ली तीख आसा. Good, huh? It's good, lil bit spicy. आनी चड नाल्लाचे ते फ्लेवर आसा, मसाल्याचे तितले फ्लेवर ना. इल्ले बिन्स आसा, पियाव आनी मासलेचो पीस. या नायस, डिलिशियस. खाली की पालो आसा ते बरें आसा फ्लेवर ताजे. पळय पळय. एक्चुअली बरें आसा dish. Super, very nice. हां, very creamy, very rich. जेवण करून आमी एक स्वीट शॉपाक वचूंक पळोवन आसा. हाका गोत्त आसा खंय आसा म्हणून केआर. ते स्वीट शॉपाक वचून आमी खमेर स्वीट्स ट्राय करया. पळय डिफरंट चार चार हे मूंग, बीन्स बीन्स बीन्स, हांगा कालेगी स्वीट जेल्ली, कसकस, मागीर हांव चिंता केळे, जॅम नाल्यार खरजूर बरी दिसता. Enough, enough, enough. अयो चड जालें. What is the name? What is the name? Name dessert? Ice? Okay, हे स्वीट 100% हे स्वीट. हे फ्लेवर येता पळय आमचे कॅन्डी फ्लेवर आनी पुरो तेच सेम. फर्स्ट हांव हे ट्राय करता. This is palm sugar coconut. No, it's they have like rice. Rice. And then, palm sugar inside. Inside, okay. Yeah, yeah. And coconut on top. Coconut, yeah. अयो, हे काडूंक जायना. Cook on the boat, huh? Okay, हे हय राव पयलें काडया भायर. ओके, पळय दिसता मू 5 बॉल्स आसा. हे बैले हाजे शितांत केल्ले तांदळा पिठार, तांदळा पीठ, मागीर ताजे भितर गोड या पाम शुगर. पाम शुगर ते सुरय गोड आहले बरी मस्त स्ट्रॉंग, साकर आनी नार्ल. Bon appetit. मस्त अंट आसा. कितें म्हळ्यार हांव चिंता हे तांदूळ. Have you tried it? You start, you start. This is mix all. Mix, yeah, yeah, yeah. All of kind. Mix. हे तांदूळ म्हजे लेखार उकडून दाडोवन हे तांदूळ अशे अंट जाता, गम्मा बरी. हे आमचे कोडियल आनी पुरो मेळचे, इंडियन मेळचे तांदूळ न्ही. हांगा मेळचे तांदूळ दुसरेच ते मार्न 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 अशे अंट जाता, रब्बर ओडले बरी. ताजे भितर पाम शुगर आनी बैलान नारलाचे नारल कांतून घाला. आतां हे ट्राय करता. Khmer dessert. What is the name? Any name for it? Mary dessert. Mary dessert. My sweet. Cambodian. हे तुमी पळयलें न्ही, बीन्स, मूंग, मागीर जेल्ली, खजूर, केळे Mix all. पुरा घालून स्वीट सिरप घालून स्वीट दूध घालून केल्लें. म्हजे लेखार इल्ले चप्पे बरी आहा. कित्याक म्हणल्यार आयस चड घाला ताणें. ते पुरा मिक्स करून खावचें. दुसरे दुसरे टॅक्स्चर्स मेळटा. बिन्स हातून अशें मॅश जाल्ले ते टॅक्स्चर आसा, स्वीट आसा, मागीर जेल्ली आसा. हांव चिंता म्हाका ते लायक जालें नारलाचें. नंबर 1. हांव हे व्हिडिओ हांगाच एंड करता आनी हांव चिंता तुमकां म्हजे हे कंबोडियाचे सिरीज हे 3 व्हिडियोज 3 दिसाचे ट्रीप तुमकां पसंद जाले आनी अशेंच सपोर्ट करा. चॅनल व्हिडियोज पळोवनूच आसा आनी म्हजे मुखले ट्रॅवल्साक तुमी सपोर्ट करनच रावा. सो मस्त देव बरें करूं. आनी तुमकां कोणाय की म्हजे हे व्हिडियोज पळोवन खंय म्हणी ट्रॅवल करूंक जाय या कोणाक कांय आयडिया ना, झिरो आयडिया कशें स्टार्ट करचें, कालय क्वेशन्स आसतात म्हाका विचारा. फेसबुकान विचारयत ना जाल्यार इंस्टाग्रामान विचारयत. फ्री आं, पयशे पुरो ना, फ्री ऑफ कॉस्ट. हांव मस्त खुशयेन तुमकां हेल्प करूंक हांव रेडी आसा. सो कालय क्वेशन्स आसल्यार म्हाका विचारा, हांव तुमकां सांगता खंय पुरो वचयेत, खंय पुरो ट्रॅवल करचें आनी हांव कशें चूज करता, गायड्स कशें पळयता थोड्या कंट्रीसान पुरो ते पुरो तुमकां कालय इन्फॉर्मेशन जाय म्हजेर विचारा इंस्टाग्रामांत आनी फेसबुकान म्हजे चॅनलांत तुमकां मेळटा. सो तादर म्हणसर मस्त देव बरें करूं, मोग आसूं दी. आनी हांव तुमकां म्हजे नॅक्स्ट व्हिडियोन, फाल्यां हांव दुसरे कंट्रीक वचून आसा ह्या सिरिसाचे तिसरे आनी अकरेचे फाल्यां देश, फाल्यांचे हांव वयचे देश. सो हांव तुमकां नॅक्स्ट व्हिडियोन मेळटा आनी परत देव बरें करूं, मोग आसूं दी.